एक बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेसू क्रिस्तान थंयसर आसच्या लोकांक पळोवन म्हळें, ह्या लोकांक कोणाक म्हणून हांव सरी करूं? कितेंय सांगल्यारय तांचें थंय परिवर्तन जायनातलें. पथकाक पाट तें करनातलें आनी तें पळोवन थंयसर स्नानीक जावंक तुमी पळोवन म्हळें, तो खायनातलो, पियेनातलो, पूण हाका देंवसार लागला म्हळें. पूण मनशापूत तुमच्या मुखार रावता आसतना हो खाता पियेता, हो पोठारो म्हणून तुमी म्हणटात आनी वायन पिवण म्हणटात आनी सुखाकाराचो इश्ट म्हणून थंयसर आसलो लोक म्हणटालो. हें पळोवन जेजू क्रिस्त तांकां सांगता. पूण जेजू क्रिस्ताक वळखचे जाल्यार कितें जायचें? दैवीक जाणवाय जायचें. आनी जेजू क्रिस्ता विशांत सांत पावल तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत स्पश्ट रितीन आमकां सांगता, भावार्थाचो गूट कितें? आज भावार्थ आमचो उसारीचो जाल्यार वा भावार्थ आमच्या भितर येयचे जाल्यार पयलें स्वताची वळख आमचे भितर जायचें. देवाचें मंदीर आनी जिवे भावार्थ आमचे भितर जायचे. आनी पवित्र सभेंत आमी आसाम जाल्यार जेजूच्या कुडीचे सांदे आमी जायचे जाल्यार पयलें जेजू क्रिस्त कोण म्हणून हांवें वळखाचें. पूण त्या लोकांनी जुदेव लोकांनी स्वंत गांवाक जेजू क्रिस्त गेल्यार त्या विंचून काडलेल्या परजे मदें देव उबो रावल्यार तांकां वळखूंक साध्य जावना. पूण आज आमी तशें जावं नजो देखूनच तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता, कुडीन तो दिश्टी पडलो, अथम्यान ताचे विशीं रुजवात दिली, देवदूतांनी ताका देखलो, जनांगां परगट केलो, अख्ख्या संवसारांत ओळखून घेतलो, उंच अंतराळी महिमेवंत केलो. वय तो कोण तो? कुडीन दिश्टीक पडलेलो एकलोसो जेजू क्रिस्त जावन आसा. ताणें कूड घेतली आनी आम्हा सर्वां पासो तो म्हज्या बदलाक, आमच्या बदलाक तो ह्या संवसारांत जियेलो. त्या जुदेव कुळयेंत त्या विंचून काडलेल्या पर्जामध्ये तो जियेलो, नितीवंत जावन जियेलो, देवाक मान माता तसलो जियेलो आनी ताणें हर एक उपादेस पाळ्ळे, सगळें धर्मशास्त्र ताणें संपूर्ण केलें आनी दिश्टीक पडलो मात्र न्हय, ताणें आमचें पाताक ताच्या कुडींत काण गेलें आनी कुडींत काण येवन तें सगळें कुर्साक मारून ताणें संपूर्ण केलें, तें नास केलें आनी पथकाक परिहार बोगसाणें ताणें त्या कुर्सा थावन दिलें आनी तिसऱ्या दिसा अथम्या उदेशी ताणें रुजवात दिली, तो पुनर्जिवंत जालो. देवदूतांनी ताका देखलो, वय देवदूतांनीच ही बरी खबर परगट केली आनी देवदूतांनीच त्या हर एका जनांगामध्ये म्हळ्यार गोवळ्यामध्ये जेजू क्रिस्ताक ते थंयसर परगट करूंक लागले. कित्याक एक आंवकार चली गर्भेस्त जातेली आनी एका पुताक जल्म दितली हें तांणी आयकल्लें देवदूतांनी, पूण तांणी तांच्या दोळ्यांनी देखलें आनी तें परगट केलें. आम्हा सर्वांकी तें परगट जालां. व्हडा संतोशाची खबर तांणी परगट केली, जनांगामध्ये परगट केली आनी अख्ख्या संवसारान आज जेजू क्रिस्ताक वळखून घेतलां. वय जेजू क्रिस्त सोमी आनी धनी जावन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय नांवा वरवीं सोडवण ना. जेजू वरवीं मात्र सोडवण हें हांवें जाणा जायचें आनी जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्था वरवीं मात्र खंडीत जावन हो गूट आमकां परगट जाता पवित्र आत्म्या उदेशी, पवित्र आत्म्याच्या जाणवाय वरवीं. आज आमी मागया पवित्र आत्म्या पासत, पवित्र आत्म्याच्या जाणवाय पासत आनी पवित्र आत्मो आमकां हें उगडापें कर्ण दिता. आमेन.